घेऊन सच्चे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस आमच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. विलापाच्या पुस्तकांत 23 ओळी 22 सर्वेस्पराचो विस्वास ही मोग केदी सोंपना. सर्वेस्पराचो विस्वास ही मोग केदी सोंपना. ताच्या काकुतीक केदीस अंत्य ना अंत्य ना. हर एक सकाळी ती नवी खरेच व्हरते तुझे विस्वासी. हर एक सकाळी नवी हर एक सकाळी नवी खरेच तुझे विस्वासी पण खरेच तुझी विस्वासी पण. एगडी आमची तोळ्या धब्या त्या सुम्या अर्घा दिवया ताका आमी स्तुती करया. कित्याक हर एक दीस ताची काकूत वेगळी आनी वेगळी आमच्या जिवितांत जावन आसा. आमचो मोग करता तो हर एक घडी आमकां राखून व्हरता. तो आमकां सांबाळून व्हरता. आमच्या लागीं आसा आमकां तो शिकयता. आयचो दीस आराम करता आसतना आमचें जिवीत त्या सुमयेच्या हातांत समर्पीत करया. आमी अस्क जावन कंगाल जाला सांफ्रो आमी पडल्या बरी आमकां भक्तां सांफ्रो. तो तुज्या कुमक्याक आसा. तो तुज्या कुमक्याक आसा. तो तुजो आदार जावन आसा. तो तुका वाट दाखयता. हर एक सोलवण येता तुका तो निवारता. कित्याक त्या देवाक अर्घ दिवया वाकणया दिनवास या. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें उतारपणा विलापाच्या पुस्तकांत 23 ओळी 22 आनी 23 पळय. लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 22-23 कडे वाचचे आमी. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदीन सोंपना. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदीन सोंपना. कित्याक हर एक दिसा तो आमचो मोग करता. म्हज्या मोगाचें आमी सुसेग आसाची. आमी कुशालकायेन आसाची. आमी हर एक दिसा बरे जिवीत जियेची. आमी रडोंक नसो म्हणून आमचे सगळे उणेपण ताणें ताचेर घेतले. ताच्या गायाद्वारे म्हज्यान तुजे गाय तेणें पेकयले. ताच्या रक्तान तेणें म्हाका आनी तुका नितळ केला. त्या खातीर आयसाया चॅप्टर 66 वर्स 13 म्हणटा की जशे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें तुजो देव तुका एवरी डे तुका बुजयता.
कित्याक तो बुजवणटात तो तुजो आदार जॉन चॅप्टर 14 वर्स 18 पळय जॉन चॅप्टर 14 वर्स 18 उतार आमकां म्हणटा की बो आपुरमेन आयचे उतार म्हणटा की आमकां जॉन चॅप्टर 14 वर्स 18 हांव तुमकां अनाथ बरी हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वचना हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वचना तूं अनाथ न्हय तूं अनाथ न्हय तूं अनाथ न्हय त्या खातीर जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 5 म्हणटा की कित्याक आवयच्या गर्भांत तूं रसच्या आदी तुका विसला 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 कित्याक हांव तुजो मोग करता कित्याक हांव तुजो मोग करता हांव तुजो देव जावन आसा परतून म्हणजे जेरेमिया चॅप्टर 31 वर्स 3 पळय म्हज्या मोगाचेर उतार म्हणटा की आमकां पयस जावन सर्वीस पळ ताका दिश्टी पडलो सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला ह्या करेस्माच्या दिसांनी ते जेजूच्या मोगाक आमी नियाळूंक जाय ताचो मोग आमी अनुभव करूंक जाय आनी जसे देवाचो मोग करता तशेंच तुज्या पेलाचो तुवें मोग करूंक जाय तशेंच तुज्या पेलाचो तुवें मोग करूंक जाय आज ह्या संवसारांत कितें उरलां म्हज्या मोगाचें न्हू फाटल्या दिसांनी एक वॉट्सअप मेसेज म्हज्या मोबायलार आयिल्ली आनी थोड्या वेळांनी हांवें त्या व्यक्तीक कॉल केलो त्या वॉट्सअप मेसेजीर आसले एक घडीत हांव तुमच्या मोगा दवरता व्यक्ती म्हणा लागलो ब्रदर हांव मरण मागतें आसा म्हाका मरोंक जायना मरण मागतें आसा म्हाका मरोंक जायना आनी परतून तो व्यक्ती म्हणा लागलो की ब्रदर म्हज्या कुडीर एक गाय पडला पांयान त्या गायेंतल्यान किडी भायर येता आसा ही किडी दिसांक डॉक्टर कन्न साफ करता ही राती ही किडयो म्हाका सापतात की म्हाका सोसूंक जायना असले कुडीचे पिशवी कटकन उड्या म्हण भोगते आसा हे किडी रातच्या वेळार चापते आसात म्हाका सापते आसा म्हज्या मोगाचें न्हू मोरच्या वेळार मेल्ल्या वेळार म्हणी आमच्या कुडीक किडे खातात वय थोडे फुडें जीव आसतानाय हे किडे आमकां सतयतात आमची कूड देवाचें मंदिर आमी देवाची मंदिरां देवाचो आत्मा आमचे भितर वस्ती करना आसा रागाचो आत्मा वस्ती करूंक नसो मसराचो आत्मा वस्ती करूंक नसो गर्वाचो आत्मा वस्ती करूंक नसो थोड्या सांताची कुडी आज म्हणशी जीव आसा थोडी कूड त्या कुडीक किड्यांनी खावना कित्याक किडे त्या कुडी लागीं वचून भियातले जावंक फो आज आमी जणकली देवाची मंदिरां देवाचो आत्मो आमच्या भितर वस्ती करना आसा आज देवाचो आत्मो आमच्या भितर वस्ती करना आसा जाल्यार आमी इल्लें चिंतून पळोवया एटलिस्ट ह्या 3 दीस करेस्मांत आज देवाच्या आत्म्या बराबर हांव जियेता गी ना संवसाराच्या आत्म्या बराबर हांव जियेता आसा गी पातका सांकळेंत हांव बुडोवन आसा गी आनकी एक कडेन नियाळ करया भाव म्हणा लागलो की राती मदयांनी उपरांत कितले इंजेक्शन घेवन खंयचे टॅबलेट्स दिला रे म्हाका न्हीद येना ते भितर सापून उरता वय म्हज्या मोगाचें मनशा जिवीत आमी ह्या संवसारांत आसार आसा आमच्या जिवितांत आज त्या सोम्याच्या मोगाक अनुभव करया ताची दैवीक काकूत अनुभव करया ताची कृपा अनुभव करया ताचे ते एक सौरव्या विशेषतेन हे बॉक्सोनाचो स्पिरीट आज आमी त्या सोम्या लागीं मागून घेवया आनी सगळ्या सांगता माया मोगाची कित्याक तो देव तुजो मोग करता जसो तुजो तुवें मोग केलाय तुज्या पेलांचोय मोग कर एकडे आमचे दोळे धांपया त्या सोम्याक आमी अर्घ दिवया स्तुती करया हांगा एक लायव्ह टेस्टिमनी आसा आयकया कित्याक तो विस्वासी देव तो तुजो आनी म्हजो मोग करता हांवें तुवें कश्ट नसो म्हणून ही ताची मांडावळ त्या सोम्या अर्घ दिवया स्तुती करया आनी वाखाणया कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन
मुझे दुनिया जावे स्तुति गायन कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावे स्तुति गायन विष्णु सुरा साथे मोगा संदेशाडू दुखलेल्या खावे बोक्साणे मोगांदी दुबावा साथे पावर जीव दोरून आयल्या सुम्या उपकारी सुर मागून कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावे स्तुति गायन जिने निरासलेल्या बुरवशाची गिरजा अंतरांत असलेल्या उजवाड तुझो फाको दुखान बुडलेल्या संतोषावे जोड दिवं आयल्या सोम्या उपकारे सुर मागून कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावे स्तुति गायन कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावे स्तुति गायन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हजें नांव म्युरियल हांव म्हज्या दुबय आसच्या दुबयच्या शारनाची टेस्टमनी दिवंक आशेता म्हजें धूव लास्ट इयर प्रेग्नंट आसतना सुमार 20 वीक्स म्हणसर ताजें फिटल ग्रोथ कुणेंत आसलें आनी ताचें एबनॉटिक फ्लुइड मस्त लेस आनी सिंगल अम्बिलिकल कॉर्ड बेबी सो डॉक्टरान ताका 20 वीक्स म्हणसरी भुरग्याची फिटल ग्रोथ 326 ग्राम्साच्यो निसट जायनातल्या वरवीं नेगेटीव आन्सर दिल्लें ताका हांवें गांवाक आपयलें ते रडून आयलें मम्मी हांवें म्हाका म्हजें भुरगें पोटान गुंता तर हांव कशें अबॉर्शन करूं ह्या भुरग्याक म्हणून पूण देवान ताका हांगा आयल्या उपरांत 2 डॉक्टरांक दाखयतना 3 डॉक्टरांक दाखयता एका डॉक्टरान नेगेटीव आन्सर 2 डॉक्टरांनी ट्राय करया 24 वीक म्हणसर वेट करया म्हळें देवान ताका ते म्हणाले आमी दोगांय खंडीत जावं सोंड दिना कितें जाल्यार आमी आसा तशें भुरग्याक एक्सेप्ट करता पूण हांगा आयले उपरांत ब्रदराच्या देवाच्या उतराद्वारी तशें आमी सगळ्यांनी मागून सगळ्यांनी मेळ्ळ्या उपरांत ताका बरी भलायकी मेळ्ळी तशें ताचें एमनॉटिक फ्लुइड सडत जालें म्हणून डॉक्टरान वेरी गूड म्हळें आनी देवान ताका एक भुरग्यां बेगीनच म्हळ्यार ताचें सिंगल अम्बिलिकल कॉर्ड जाल्ल्या वरवीं त्या भुरग्यां बेगीनच ताणें 7 मंथ्सांनी त्या भुरग्याक सिझेरियन करिचें म्हळें त्या सुत्रा प्रमाणें त्या भुरग्याक डॉक्टरान दिल्ल्या डेटीच्या पयलेंत कॉन्ट्रॅक्शन स्टार्ट जावन भुरग्याक तें सिझेरियन डिलिव्हरी जालें भुरग्याची वेट मात मस्त उणी आसली 1.2 पूण आतां तें भुरगें 1 year जालां ऑक्टोबर 9th त्या भुरगें आतां चलता उबें रावता हांव तुका खर्चता दिता आनी तुवें दिल्या उपकारा पासून आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक सगळ्याक आमकां उतराद्वारी देवाच्या उतरांद्वारी प्रेरण लाभले खातीर हांव वर्गां दिता प्रेज द लॉर्ड देवा प्रेज द लॉर्ड पळय आमच्या मुखाच्या हर एक घडी देव आमच्या आदाराक आसा प्रेज द लॉर्ड ह्या सकाळी चडपास बसुनी आमी जाण एकले उसान म्हण ह्या वेळार सिराज चॅप्टर 2 verse 11 कित्या सर्वेस पोर दयाळ आनी काकोता तो पातका बक्षिता आनी कश्टाच्या दिसांनी निवारता साम चॅप्टर 86 verse 5
सुम्यातून दयाळ आणि बक्षूंक तयार तुका उलो मारतले चीर अपरमित सोमो सिराक चॅप्टर 2 वर्स 7 सर्वेस्परा भियेतलेनो ताच्या काकुतीचेर भरवसो दवरा तुम्ही पडना जावच्या वांकडी वाट धरी नाका साम चॅप्टर 116 वर्स 5 सर्वेस्पर दयाळ आणि नीतिवान आमचो देव काकुळटार साम चॅप्टर 103 वर्स 13 जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपल्या भियेतल्यांची दया करता परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया पयल्यान पयले हांव धन्य देवाक अर्घां दिता आनी टेस्टिमनी दिवंक गळा गेल्ल्याक हांव बक्षाना मागता हांव माडेन तेरता म्हजी 2 टेस्टिमनी दिवंक कशी व्हरता पयली टेस्टिमनी म्हजो भाव फाटल्या 1 म्हयन्या पयलें BP शुगर चड जावन आस्पत्र्याक एडमीट केलें तशेंच इल्लें आमाली पियेतालो त्या देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन बरोवन घालें ताणें आमकां देवाचें उतर दिलें तें आमी आमच्या मागण्या वेळार रिपीट करतले हांव बरो जाय जाल्यार टेस्टिमनी दिता म्हूण सांगलें तशेंच म्हजो भाव आतां बरो आसा त्या देखून धन्य देवाक हांव अर्घां दिता अर्घां तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू दुसरी टेस्टिमनी म्हाका काफो घट जावन रगत वेतालें त्या देखून हांव मस्त भियेली हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें ताणें आमकां देवाचें उतर दिलें आनी हांवें बरें जाल्यार टेस्टिमनी दिता म्हूण सांगलें हांवें देवाचें उतर रिपीट केलें आनी आतां हांव बरें आसा त्या देखून हांव धन्य देवाक अर्घां दिता आमचे खातीर सदनीस्त मागच्या आनी मागल्या थंय बोळ घटाय आनी सखत आसा म्हूण दाखोवन दिवच्या ब्रदर प्रकाश तुमकां देव बरें करूं तशेंच बरी भलायकी देव तुमच्या कुटुंबाक बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण मागता अर्घां तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू प्रेज द लॉर्ड ब्रदर हांव शो मगतान उलयतां हांव भायल्या गांवांत काम करनासली अचानक म्हणल्यार बरी म्हाका हेल्थ इश्यूज सुरू जाले खाले करचें म्हूण कळुना धन्याकी सांगल्यार ती सोडिना म्हूण सांगलीत म्हाका कितें कळनासतना आमच्या घरच्यांक हांवें सांगलें मागीर तांणी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें उतर आमी सदां काळ रिपीट करनासलें हांव तितले स्ट्रिक्टली धनिया समेत तिचें मन देवान परिवर्तन केलें आनी म्हाका सोडलें हांव इंडियाक बऱ्या रितीन पावली आतां हांव बरी आसा कामाच्या सोदण्यार आसा देव खंडीत जावन म्हाका बरेंतलें बरें फोव करता म्हूण हांव पातयेलां जेजूक साव अर्घां होगलाप महिमा वखणी थँक यू जीजस प्रेज यू जीजस हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचें उतार देवाचें म्हणटागी आयजाय चॅप्टर 54 वर्स 10 पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत पूण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदीं सांडचो ना म्हजो विस्वासी मोग तुका केदीं सांडचो ना परत आमकां उतार म्हणटागी म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना अशें म्हणटा तुजी दया करता तो सर्वेस्पर तुजी दया करता तो सर्वेस्पर आज म्हणटागे कित्याक आनी प्रत्य म्हजो विस्वासी मोग तुका केदींच सोड वेचो ना त्या खातीर म्हणटागे उतार आयजाय चॅप्टर 49 वर्स 15 आनी 16 पळय तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें घातयलां परपेर मारून रिटिडेन एक आपुरबायन एक भयणीन दिली टेस्टिमनी ब्रदर हांवें सुमार 13 पाटी सुसायड करूंक चिंतलें 13 पाटी जीव काणगेचें म्हूण चिंतलें कित्याक म्हणत तसले समस्या आमच्या जिवितांत आसले तसले कश्ट आमच्या जिवितांत आसले तसले अस्कत आमच्या जिवितांत आसली आमच्या समस्ये परिहार करून कोणाच्यानच जायनातले
तसल्या संदर्भाचेर कोणे एक मागण्याचे लिंक दिले तेन्ना पयले म्हणले उतार म्हाका जेरेमिया चॅप्टर 1:5 आवयच्या गर्भांत हांव तुका वेंचून काडला कित्याक सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला त्या दीस सावन हांवें मागोवंक सुरू केलें ब्रदर सिर्फ रिटीडे खातीर हांव भायल्या गांवांतून आयला कित्याक म्हणल्यार म्हज्या जिवितान घडलेली टेस्टमनी तुमच्या मुखार सांगिचे म्हणून आनी जेन्ना हांवें सोम्या लेगीत मागलें सोम्या हांवें पातकी सासणी मोगान तुवें म्हजो मोग केलाय जाल्यार कितल्याय पट्यो जीव नाका म्हणून हांव सुसायड करून चिंतून आसली पश्चाताप केले मागले बापूरबेन गुमसात जाल्या पूण गुमसात जाल्ल्या एकच हप्त्यांनी म्हाका देवान विजा फावो केली ब्रदर हांवें चिंतलें की पाग उणो इवन म्हाका सारको सांबाळता सुद्दां आसचें ना म्हणून हांव लागल्या कामाक हांव व्हडली शिकपी न्ही एक घर काम करची व्यक्ती जावन आसा खंय एक 30,000 सांबाळ मेळटा म्हूण चिंतलें तांणी म्हणलें तुजें काम पळोवन हांवें पयशे दिता ब्रदर त्या सुमयेचेर विस्वास दवरून हांवें काम केलें तांणी दिल्लो सांबाळ पयल्या म्हयन्यान इंडियाचो 50,005,000 सॅलरी म्हज्या जिवितांत हे पयशे दिकोंक ना म्हज्या जिवितांत चिंतूंक ना तसले असर्या गेल्या म्हज्या देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घ दिता 14 पटी सुसायड करचें चिंतलें 14 पटी सुसायड करच्या त्या व्यक्तीक म्हाका आज 50,005,000 सॅलरीन आपुरबायच्या घरांत त्या देवान म्हाका दवरला आपुरबायन ती म्हाका पळयता आसा वय म्हज्या मोगाचें हांवें चिंता देवाक असाध्य म्हणून देवाक खंयचेच असाध्य ना कित्याक ताचो विस्वासी मोग केदीस तुका संचत असलो न्ही ताचो विस्वासी मोग तुज्यातून केदीस मेकळो जायना हर दीस तो नवो जावन आसा लेमेंटेशन चॅप्टर 3:22-23 म्हणटा की ताचो विस्वासी मोग सदांच तुज्या थंय आसा एक घडी आमचे दोळे धांपया ताची विस्वासी मोगाक हांवें अनुभव करया ताची काकूत आमी अनुभव करया मोगाळ इश्टा जेजू आज आमी मागता कितले वेळ तुज्या मोगाक हांव विंगड जावन जुगात कन्ये जेम चिंतला मोरा जेम चिंतला बेबदेपणान सांपडल्यात वायटाक सांपडल्यात जेजू आज तुजी काकूत आमची देवय सुम्या मागता सुम्या आमच्या घराबेंत आसले कश्ट दूख इराराय बेजारे जावं फुरो विजा पयशे दिला विजा ना येला म्हाका नोटीस आयला कंगाल जर कावचिडी जावन घरांत हांव बसून आसा जेजू ह्या सकाळच्या वेळ तुजो आदार मागता ह्या कश्टांतल्यान म्हाका निवार जेजू धन्या आमच्या भुरग्यांक तरणाट्याची एग्जामी चालू जाला जेजू जेजू ह्या भुरग्यांक पवित्रात्म्याच्या ध्यानान फळान कृप्यान भर ताणें शिकले तांच्या मोतीक उडासा व्हरूं दी आमचे तरणाटे उदरगते पावोवन दी आमच्या तरणाट्याची अस्कत काय पयस कर जेजू आमच्या तरणाटे तुज्या पदव्यान भरूं दी सगळ्या वायट तांकां तांकां निवार तांचो फुडार नंदन कर जेजू आज कोणा हॉस्पिटलांत वचूंक आसा टेस्ट आसा किमो आसा कोणाचें ऑपरेशन आसा जेजू तांची दया कर तांची काकूत कर तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर जण एकले हाताखाली कामां पोंता पळय जण एकलो आयचो दीस तुमचो नंदन जावं दी आशिर्वाद सो बेसांव असो कृपेसो हर एक दिसो तुमचो उदरगती जावं दी त्याच जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें आज सोमार जावन आसा प्रत्येक तरान आज कुवेट आमची पयली रिट्रीट जावन आसा सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तार सांजेर 7 ते 9 वरां पर्यंत एकामेकाक सांगा जण एकली येया त्या सोम्याच्या मोगाक अनुभव करया 20 म्हज्या मोगाचें 2, 3, 4 मार्चाची परतून सांगता 2, 3, 4 ओपन आउटरीच हांगा आमच्या मदें आसतलो फादर बेंजस थॉमस पोटा केरळांतून येवचो आसा तशेंच म्हज्या मोगाचें आमचो नॉर्बर्टायन तशेंच म्हज्या मोगाचें फादर ह्युबर्ट फादर रॉक मायकल तशें फादर सबेस्टीन आनी हांव त्या स्वता शुक्रारा शनिवारा हांव आसतलो ब्रेस्तारा कुवेट आसतलो त्या खातीर म्हणजे ओपन आउटरीच इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश विशेष ते पिडे वता तर मागणें तरणाट्याक आनी भुरग्यांक दोनी दीस शुक्रारा शनिवारा मातर हात धुवन ह्या जाग मागतले
सुका नसताना येया, सुका नसताना येया. संजे 7:30 9:30 वरांपर्यंत विशेष ते पेकोणीचे मागणे आसतले. तशें फर्स्ट फ्रायडे 3 तारखेर सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च त्यातीर येया त्या सुवातेरी सकाळी 10 तावन 3. मार्चचे 4 तारखे सोनवरा आवर लेडी ऑफ मर्सी चर्च पोखरान ठाणे सकाळी 9 तावन सकाळी 8:30 तावन 4 वरांपर्यंत सुका नासतना जणेकले त्या सुवातेर या. मार्चाच्या 5 तारखेर आमची कोंकणी कावन्सिलाची रॅली आसा. कोंकणी कावन्सिलाची रॅली आसा 2:30 वरां तावन 5 वरांपर्यंत सुका नासतना त्या सुवातेर आसा या. मार्चच्या 5, 6, 7 तारखेर आयतार सोमार मंगळार सेंट लॉरेन्स चर्च ठाणे डिसोसावाडी सांजे 7 ते 9 वरां प्रत्येक 3 दिसाची रिट्रीट जण एकले 3 दिसाची रिट्रीट येया आनी सोमेच्या सक्ते अनुभव करया. मार्चची 8 तारीख आवर लेडी ऑफ नाझरेथ चर्च बांदर सांजे 4:30 तावन 9:30 वरांपर्यंत होली दीस जावन आसा. ओपन आउटरीच आसा, ओपन आउटरीच सांगा एकामेका येया सोमेच्या सक्तेचो अनुभव करा. आज सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तार कुवेटा खातीर विशेष रितीन म्हाका म्हज्या खातीर म्हाका जायत्या लोकांक जेचो आपणूं दी बऱ्यापण लाबूं दी ताची दैवी सकत जणेकली अनुभव करूं दी. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आयकुया. त्रिएक देवाक सांग काल संतान अर्गां स्तुती होगला महिमा आनी मान. डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमी आमच्या कश्टा वेळा अकंताच्या वेळा पेटिशन घाल्लें आनी तुमच्या तावन आमकां देवाची उतरां मेळ्ळीं आनी त्या देवाच्या उतराची बोळ आनी सकत अनुभव करूंक आमकां देवान फावो केलें आनी आमकां ह्या संकश्टांत आनी कश्टांत हांव निवारलें. देखून आमी देवाक काल संतान अर्गां दिता. आनी तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक प्रत्येक सन ब्रदर प्रकाश तुमकां आमी चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आमची साक्ष अशी जावन आसा. म्हज्या घोवाक साबार वर्सां तावन किडनी स्टोनाचे प्रॉब्लेम आशिल्ले. साबार फावटी तो हॉस्पिटलान एडमीट जावन ताका 3-4 फावटी लेजर जाल्ले. फायनली ह्या फावटी 3-4 म्हयन्यां पयले परत ताका किडनी स्टोन जावन ते ब्लॉक जावन युरीन इन्फेक्शन जाल्लें आनी ते इन्फेक्शन चड जावन ताका युरीन ब्लॉक जावन मस्त प्रॉब्लेम जाले आनी ह्या वेळार ताका एडमीट जायचें पडलें. आनी ह्या वेळार आमी पेटिशन घाल्लें आनी आमकां मेळिल्लें देवाचें उतर रिपीट करून आमी मागून आसल्या आनी ह्या मागण्या द्वारे देवाच्या उतरां आनी बळा द्वारे चड इन्फेक्शन ताचें क्लियर जालें आनी बऱ्या तरेन लेजर जावन ताका बरी भलायकी मेळ्ळी आनी तो फाटीं घरा येवन हातांक ताच्या खामांक वेता आनी देवान ताका बरी भलायकी दिल्या. ताचे क्रिएटीन लेवली चड जाल्ले ह्या वेळार शुगर चड जाल्ली. हर एका वाटेनी देवान राखून मेल्ल्याक आनी प्रत्येक जावन ताची किडनीची भलायकी ताका फाटीं दिल्या. देवाक आमी काल सांगता अर्गां दिता. अर्गां जेजू तुका, होगलाम जेजू तुका, स्तुती महिमा आनी मान जेजू तुका. तशेंच तुमकां डिवायन मर्सी टिमागे देव बरें करूं. कशें तुमी आमच्या पासून हर एका संदर्भार मागतात, आमी तुमच्या पासून तुमच्या मिसा वावऱ्या पासून आनी तुमच्या भलायके पासून सदांच मागता. देव बरें करूं. Good evening and praise the Lord. I have four testimonies to say. One is for my friend's bypass who took off very well and she recovered within a week. She had 100% blockage and the rest were minor. She recovered within a week and was back home. Brother Prakash gave me the word of God. That was Psalm 41:33 and Jeremiah 33:6. We repeated the word of God and now she's well. My second testimony is the residence of my niece who's in Kuwait and she could not make it to India because she didn't have a residence. I put in a petition to Brother Prakash and he gave me the word of God. Joshua 91:9, Isaiah 41:10 and Jeremiah 29:11. Her mother and I repeated the word of God and by the end of 31st of Jan, she got her residence stamped and everything went well with her. My third testimony is I needed guests for my guest who came from different places for my son's marriage. I sent a petition to Brother Prakash and he gave me Matthew 7:7, Psalms 131 and 2. At the beginning it was difficult, but by the end I got rooms much more than I needed. My fourth petition is my son's wedding. I put in my petition to Brother Prakash for everything to go well. And he gave me the word of God, Psalm 91 verse 15 and Philippians 4 verse 6.
My husband and I, we repeated the word of God, and by the end of it, we were blessed with a great reception and the marriage. We had 3 priests, and everything went off well by God's grace and blessings. I thank Brother Prakash and his team for all their prayers and good wishes. Praise to Jesus. Hallelujah. The Lord. हांव दुबयसून उलयतां. कोविडच्या टायमाक माझे चेडू बॉम्बे रावतालें, ते गांवांक गेलें पॉझिटिव्ह वाडलो म्हणून, आनी गांवांक वचून म्हाज्या सोयऱ्या भितर पॉझिटिव्ह मेळ्ळें. म्हणून माझे सोयरे, माझे शेजारी कोण येत नासले. त्याच्या बरोबर एक भुरगें आसलें 3.5 वर्सांचे. ते भिरांतीन तेणें थिंगासर जेजू लागीं मागलें आनी प्रकाश ब्रदरा लागीं उपकार मागोन जेजू लागीं मागोंक सांगलें. चेडू म्हाजें एक माजर सांबाळ्ळें घरान, आनी ते माजराच्या जिवार तेणें दीस काडले आनी जेजू धन्यान तेका राखलें. तशें दुसरे साक्ष दिवंक आसा. म्हाज्या घोवाचो कजन पोटी वयसून येयलो, तेका पॉझिटिव्ह मेळ्ळो तेचे बायलेक, आनी तेंचो चेडो 13 वर्सांचो घरान एकलो रावतालो आनी तेंची क्रिटिकल आसली. जेजू धन्यान तांकां रिकवर जावन घरा परतिलें. देवाचे व्हडले उपकार जेजू धन्याचे आनी व्हडली मिलाक केली म्हणून तेन्ना ब्रदर प्रकाशाक आनी टिमीक, तेंच्या भुरग्या बाळांक सगळ्यां पासत मागतात आनी तेंकां भलायके पासत. आनी आर्गा तुका सोम्या, वंदन तुका सोम्या, आनी म्हाज्या उपकारा पासत जेजू धन्यान. आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू कारगा, साहेब नुहाय कारगा. हांव युकेसान पेरपेत उलयतां. हांव टेस्टींग दिवपाक शेतां म्हाज्या आनी म्हाज्या चेडवाची. म्हाज्या चेडवाच्या गोंवट्या कोणें मोठें जावन येयलें आनी तें आमी दोतोराक दाखयलें. दोतोरान तेजें रगत आनी स्कॅनिंग केलें. दोतोरान सांगलें तेजें सिस्ट म्हणून, तें काडूंक पडटलें म्हणून. आमी मागीर ब्रादराच्या टिमीक आमी पेटिशन घालें आनी पेटिशन घालून तेणें आमकां वडाक उगड दिलें. तें आमी आसतालीं सदांच. तें ऑपरेशन आमचें डिसेंबराचे 2 तारखेर बरे भशेन जालें आनी मागीर तेजो रिपोर्ट येयलो. रिपोर्टार सांगूंक लागलो दोतोर तेका मातशें कॅन्सराचें होतलो आहलें म्हणून. आमी सायबा जेजू कोणें मागता, सायबा सतीश साकन कोणें मागता तेका बरें केल्या पुरो म्हणून, सायबा सारकें बरें कर म्हणून. आनी म्हाजी टेस्टिमोनी दिता. म्हाका रेमातील आहलें. रेमातील जायतो तेंप आहलें, म्हाका जायतीं वर्सां आहलीं. मात तें म्हाका तें देरेफेंत हांव जड जालें. जड कशें जावन आतां पांय म्हाजे दुखोंक लागले, म्हाका चलोंक जायना जालें. हांवें तें म्हाजेर सतीश साकऱ्यान तेच्या कडेन मागलें, सायबा म्हाका बरें केल्यार हांव टेस्टिमोनी दितलें. पूण आतां मातशें हांव चलतां पूण तितलें ना. आनी ब्रादराक आनी तेच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे पासत तेणें मागलें म्हणून. जेजू कारगा, जेजूक महिमा.